गरीब लोक आसा ते घरां खंय बांदल्यान ताणें कोमनिदाद वा खंय तरी बांदल्यान सरकार त्या लोकांक फटयता आनी तांकां ती फॉर्मां दिता आनी त्या फॉर्मान इनसंट लोक तांची घरां इलिगल वा इरेग्युलर कितें ना तें बरोवन दिता आपणाचें घर इलिगल म्हणून. सरकारा कडेन डेटा ना खंयची घरां खंय इलिगल पळय ती हातून म्हाजें घर स्कीम म्हणून ते बरोवन दितात आनी ते सरकार कलेक्ट करता खंय खंय इलिगल आसा पळय ते आनी मागीर सरकारूच तांकां त्रासान घालतले नाल्यार ब्लॅकमेल करतले. कायद्या प्रमाणे करा आनी त्या लोकांक रिलीफ दिया. तुमी रिलीफ दिना. सो शॉर्ट टर्म गेन लाँग टायम लॉस म्हणटा पळय तसली पॉलिसी जाल्ली आसा. सर, माझे घर जी स्कीम सरकारान लॉन्च केली आणि कॅम्पेन सुद्धा नेटान केले तर हेजो इफेक्ट जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक पडटलो काय ना हेजेर तुमचें मत कितें आसा? पळय, जेन्ना ही स्कीम अनावन्स केली तेन्नाय आमी रिएक्शन दिल्लें हें फकत लोकांक फटोवपाक. गरीब लोक आसा ते घरां खंय बांदल्यान ताणें कोमनिदाद वा खंय तरी बांदल्यान देर आर वेज एंड मिन्स तांकां हावजींग प्रोवायड करपाक. आतां तांकां सांगता आमी लिगलायज करतले म्हूण आनी कायद्या प्रमाणे इट इज नॉट पॉसिबल. सो सरकार त्या लोकांक फटयता आनी तांकां ती फॉर्मां दिता आनी त्या फॉर्मान इनसंट लोक तांची घरां इलिगल वा इरेग्युलर कितें ना तें बरोवन दिता आपणाचें घर इलिगल म्हणून. सरकारा कडेन डेटा ना खंयची घरां खंय इलिगल पळय ती हातून म्हाजें घर स्कीम म्हणून ते बरोवन दितात आनी ते सरकार कलेक्ट करता खंय खंय इलिगल आसा पळय ते आनी मागीर सरकारूच तांकां त्रासान घालतले नाल्यार ब्लॅकमेल करतले. ते इलेक्शनाचे हातून जावं नाल्यार कसलेय रिजनाक लागून जावं लोकांक फटयता. हाचे पयलीं EHN नंबर काडलेलो 2022 इलेक्शना पयलीं. थंय ताणें आनीक डेटा काडलो की कितलीं घरां इलिगल आसा पळय ती. ताचे पयलीं सरकारान इलेक्शनाच्या पयलीं सांगलें 50,000 जॉब दिता म्हण. ताचे पयलीं लेट चीफ मिनिस्टर श्री मनोहर पर्रीकार 2004 ताणें कितें सांगुल्लें आपुणूय घरां लिगलायज करता म्हण. आयज पासून कांय जावं ना. लोकांनी पयशे दिला तेन्ना 8,000 काडलेले म्हणजे तेन्ना टोटल कितले कोटी काडलेल्यो त्यो कितें जाल्यो. आयज पासून त्या लोकांची घरां करूंक ना. सो कायद्या प्रमाणे ते भायर पडटा. तर लोकांक कित्याक फटयता? तुमी कायद्या प्रमाणे करा आनी त्या लोकांक रिलीफ दिया. तुमी रिलीफ दिना. सो शॉर्ट टर्म गेन लाँग टायम लॉस म्हणटा पळय तसली पॉलिसी जाल्ली आसा. ओके, थँक्यू सर.